भोव मोगाळा बाप्पा, तूं जावन आसाय ससनाचो देव, अमर जावन आसाय, एकलोच तूं जावन आसाय, सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय. भोव मोगाळा बाप्पा, आमी तुजे सरशी तुज्या नांवान हांगासर जमल्या. तूं जावन आसाय आमकां जीव दिल्लो, आमकां रूप दिल्लो, आमकां संवसाराक हाडिल्लो. भोव मोगाळा बाप्पा, तुजे दये वरवीं, तुजे काकुळटी वरवीं आयचो दीस तुवें आमकां फावो केलाय, वो वेळ तुवें आमकां फावो केलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, आमी तुजी भुरगीं, तुजे सरशी आमी आयल्या. तूं आमचो बाप जावन आसाय, आमी जावन आसा माती. तूं जावन आसाय कुंभार, आमी जावन आसा माती. तूं जावन आसाय धणी, आमी जावन आसा तुजी सेवकां. भोव मोगाळा बाप्पा, जेजू क्रिस्त मरिपात तूं आमचो बाप जावन आसाय, तूं आमी तुजी भुरगीं जावन आसा. ह्या वेळार आमकांच आमी तुका समर्पिता. तूं तुज्या उतरां वरवीं आमचे लागीं तूं उलयताय. आदी मागा तूं प्रवाद्या मरिपात उलयलोय, पूण ह्या शेवटेच्या काळार आपल्या पुता मरिपात आमचे लागीं तूं उलयताय. ह्या वेळार आमी तुजें उतर वाचतना, आयकतना, नियाल करतना तुजें उतरां मरिपात तूं आमचे लागीं उलय. आनी आमी तुका आनीकी चड मानवंक, कितें बरें आसा तें करूंक, कितें आमकां जिवीत दिता तेंच आमी विंसूंक आमकां हर एकल्याक तूं कृपा दी. तस्सो पवित्र आत्मो संपूर्ण सताक व्हरून पावसो आत्मो आमचेर भरपूर मापान पाठय. आनी अशें आमी आमच्या जिणेंत सदांच तुका विश्वास रावंक आमकां हर एकल्याक तूं कृपा दी. हे मागणें आमी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, जय जय तुका सुमया जेजू, होसान्ना तुका सुमया जेजू, गैतांव तुका सुमया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमकां स्वतंत्र दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यांत देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवा काळ परत्यान संपडना अशें सत्राय करा. म्हणटा देवाचें उतर, जिवंत जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्यान. तुमी सगळीं कशीं आसात? कोणा वरवीं आमी बरीं आसा? जेजू वरवीं आमी बरीं आसा. जेजूच्या कृपेन आमी बरीं आसा. देखून पळया, हांगासर आमी आसा जाल्यार ताजी कृपा आसा. आज संवसारार पळया, रस्ते पुरा रूंद जाल्यात. कित्याक रस्ते पुरा रूंद जाल्यात, पूण मनशाची मनां ल्हान जाल्यान. घरां पुरा व्हडलीं व्हडलीं जाल्यान, पूण कुटुंबां ल्हान जाल्यान. पळया, आज संवसारांत भायल्यान व्हड दिसता, पूण आमचें जिवीत आज शेलमोडें जालां, अस्कत जालां, दळदीर जालां. पूण आमकां पळया, आमकां भरवोसो आसा. आमचो भरवोसो जावन आसा तसो जेजू क्रिस्त. देखून पळया, आतां आमी तें जेजूच्या मोगा विशयांत गीत गायलें न्ही गे. जेजूचो मोग कितलो वर्त मोग, तसो मोग म्हणून. पळया, आज संवसारांत न्ही गे आमकां तुमकां कोणाक एकसुरपण भोगता जाल्यार, या म्हजो कोणी मोग करिना म्हूण भोगता जाल्यार, या म्हाका सगळ्यांनी सांडलां म्हणून भोगता जाल्यार, कीर्तन 130 आनी 100 तुमी सकाळीं दनपारां आनी सांजेर वाचा. सकाळीं एक पावटी वाचा, दनपारां वाचा, सांजेर वाचा, आनी तेदो तुमकां कळटा म्हजो मोग कोण करता गे म्हणून. तातूंत सांगलां देवाचो मोग ससनाक धाकता म्हणून सांगलां. ससनाक धाकता. देखून आमचो मोग कोणी केल्यार करिना जाल्यार, कोणी आमकां वळखल्यार वळखना जाल्यार, आमचो मोग करतलो एकलो आसा म्हणून आमकां कळीत जाता. देखून पळया, देवाच्या उतरांत असलो भरवोसो आमकां आसा की संवसारांत असलो भरवोसो ना. पळया, आमचे मुखार विसवण आसा की ना? बरें विस येत आमी वायटी विस येत, सती विस येत, फोटी विस येत. देखून पळया, ह्या वस्तरितेंत देवाच्या उतरा विशयांत शिकोवन दिता आसतना ब्रदर विजयन एक उतार सांगलें. म्हणजे आतां आमी एक उतार आमी आयकत हांव न्ही. आतां हांगासर तुमी बसून आसात, तुमी जायते शिकोवन तुमी आयकल्या साबार जाणांनी, जावं पुरो नवी आयिल्ल्यांनी
थोडी आयकला जावं पुरो पूण जायत्या वर्सांत हांव येतले आनी साबार शिकोवणी आयकल्यात साबार देवाचे उतार आमकां कळीत आसा न्ही ब्रदर विजयन आमकां सांगलें म्हणजे एकच उतार तुमी परत्यान परत्यान आयकल्यार जावं पुरो तुमी 100 फावटी आयकलां तेंच उतर एक उतार तुमी 100 फावटी आयकलां आनी 100 फावटी आयकल्यार 100 आनी 1 फावटी आयकतना ते उतार तुका धैर्य दिवंक पुरो या तेंच उतार तुका कितें जिवीत दिवंक पुरो तेंच उतार तुका कृपा दिवंक पुरो देखून पळया खंयचेय देवाचे उतार आमी केअरलेस करचे न्ही वो हे उतार आयकलां हे उतार म्हाका कळीत आसा म्हणून आमी केअरलेस करचे न्ही या ते आमी तिरस्कार करचे न्ही हर एक देवाचे उतर सत आनी हर एक देवाच्या उतरांत जिवीत आसा ह्या बुकांत न्ही आमी हांगासर विनवणे वेळार जायत्यो बसवण्यो उगडासा काडटात न्ही बसवण्यो उगडासा काडना आमी आमचो भावार्थ घड करता 8,000च्या वयर देवाच्यो बसवण्यो आसात पूण पळया तें उतर आमचें तें जिवीत जाताना ते उतरांत सकत आसा ते बेश्टे उसारचे न्ही खंयचेय देवाचे उतर बेश्टे न्ही वेस्ट न्ही वाऱ्यार न्ही निर्फळ न्ही आमी ताका चीत दिना देखून तें थोडे फावटी निर्फळ जाता पूण पळया त्या उतराक आमी चीत दिल्यार तें उतर निर्फळ न्ही बागार आमकां जिवीत जाता त्या देखूनच पळया न्ही आतां एक म्हणजे एक कडप आसा म्हूण चिंतया त्या कडपाक एक फावटी मारतना न्ही कांय जायना एक फावटी मारतना कांय जायना दुसरे फावटी मारतना जावं पुरो इल्लेशें हालोवंक पुरो जाल्यार कांय जायना तिसरे फावटी मारतना इल्लेशें क्रॅक जाल्ल्या बरी दिसोंक पुरो जाल्यार कांय जायना चवथे फावटी पांचवे फावटी निमाणें अशें मारता मारतना निमाणें तें खडाप फुडटा तेच प्रमाणे देवाचें उतर जावं पुरो सुरू आयकतना आमकां तें कांय जायना जावं पुरो पूण ते उतरांत सकत आसा म्हणजे त्या उतराक आमी चीत दितना त्या उतराक आमी ध्यान दितना ते उतर आमकां जिवीत जाता ते उतर आमचें तें क्रियात्मक जाता तें देवाचें उतर आमचें तें धैर्य जाता तें उतर आमचें तें शांती जाता तेंच उतर आमचें तें समाधान जाता तेंच देवाचें उतर आमचें तें आशिर्वाद जाता देखून पळया देवाचें उतर व्यर्थ न्ही आमी आयकोवचें उतर व्यर्थ न्ही जावं पुरो संवसारांत मनशाचें उतर व्यर्थ जाता जावं पुरो पूण देवाचें खंयचेय उतर व्यर्थ न्ही हर एक देवाचें उतर सत आनी तातूंत नीत आसा तातूंत एक उद्देश आसा तातूंत एक देवाची येवजण आसा तातूंत एक देवाचें काम आसा तातूंत आमकां वयर काडचें एक देवाचें एक वर्तो हात आसा आमकां दिसना पळय आमी हांगासर आसा न्ही एका वेळार आमी कशें आशिल्ले आमी खंय आशिल्ले आमी कितें करनाशिल्ले खंयच्या वाटेन आमी सोरो नाशिल्ले पळया हांगासर आमी पावला जाल्यार हें सगळें कोणें आमकां केलां त्याच देवाच्या उतरान देवान केला वय ताच्या उतरा मरिपात केलां त्या उतराक आमी चीत दिल्ल्या वरवीं ते उतर आमी आयकल्ल्या वरवीं त्या उतरान आमकां केलां देखून पळया देवाचें उतर आमी तितल्या नम्रतेन आयका जाय तितल्या खालतेपणान आयका जाय तितल्या भक्तीपणान आयका जाय उक्त्या मोनान आयका जाय वर्त्या उर्बेन आमी आयका जाय ताका मात्र आमचें तें जिवीत जाता ना तर व्यर्थ जाता देखून पळय आमच्या मुखार विसवण आसा आमच्या मुखार देवी आसा आमच्या मुखार देवसारी आसा देव आमकां धैर्य दिता देवसार आमकां बेश्टायता आमच्या मुखार जेजू आसा आनी देवसाराचे दुती आसात जेजू आमकां शांती समाधान दिता आनी देवसाराचे दूत आमकां नाश करूंक पळयतात पूण पळया एक आमी जाणा जाय आमी विसरूंक आसा न्ही जिवीत या मरण विसरूंक आसा की ना संवसारांत आमी बऱ्यांतले बरें विसता पूण आत्मीक जिणेंत आमी बऱ्यांतले बरें विसिना देखून आमी बरें विसी जाय हांगासर आमी आयल्या जाल्यार न्ही हांगासर आमी कित्याक येता न्ही आमी ताका पळोवंक हाका पळोवंक या आनी कितें कोण सकट आयल्यांत कितलो लोक येता ते पुरे पळोवंक हांगासर आमी ये जाय गी ते पुरे पळोवंक आयल्यार आमकां कांयच मेळना हांगासर आमी कित्याक ये जाय हांवें जिवीत जोडी जाय हांवें बरेंपण आपणाय जाय हांवें शांती जोडी जाय हांवें कृपा जोडी जाय म्हणून हांगासर आमी धांवून ये जाय देखून पळया त्या जाल्यार मात्र आमचें तें खरें जाता देखूनच पळया आमकां न्ही संवसारांतल्यांक जावं पुरो आज स्वतंत्र दीस जावं पुरो म्हळ्यार सांगतात न्ही बायलांक सांगतात म्हळ्यार संवसारांतल्यांक न्ही आमच्या देशांतल्यांक न्ही आमच्या देशाक जावं पुरो आज
स्वतंत्रोत्सव म्हणून सांगता जावं पुरो पूण निजायकी स्वतंत्र केदाला नेंगी आतां ब्रदर अँड्रू आमकां बरें सांगलां म्हणजे स्वतंत्र म्हळ्यार आमी त्या पवित्र म्हळ्यार देवाक वळखून पवित्रपणान जियेल्यार मात्र स्वतंत्र ना तर आमकां स्वतंत्र जायना केवळ बैलान मात्र देखूनच पळया देवाचे उतार सांगता समर्थीचे सरल घेवन भितरलो सार इन्कार करतले आज बैले जाय बैलान कितें आसा तें जाय आमकां पूण ताचे भितरलो सार आमकां नाका भितरलो तो संदेश आमकां नाका कितें आसा पळया जिवीत तें आमकां नाका बैले आमकां आडंबर जाय बैलान जावचो संभ्रम आमकां जाय भितर कितें आसा तें आमकां नाका देखूनच आमी जिवीत जोडूंक जायना देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता विसवण आमच्या मुखार आसा जिवीत या मरण आमी आयकुया द्वितीनियमस बूक अवस्वर 30 आनी वळू 19 डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 19 आकाशाक आनी पृथ्वेक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां जिवीत आनी मरण आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरतां जिवीत विंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतेल्यात पळया आकाशाक आनी पृथ्वेक आमी ह्या पृथ्वेर जियेता नेंगी आमी खंय आसा आतां आकाशार आसा की पृथ्वेर आसा नेंगी आमी पृथ्वेर आसा हांगासर आमी आसा पळया पृथ्वेर आमी जियेता आकाशाक आनी पृथ्वेक तुमचे विरोध म्हणजे आमचे हर एकला विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां जिवीत आनी मरण तुजे मुखार आसा पळया जिवीत आनी मरण म्हजे मुखार आसा हांगासर देवाचें उतर आयकूंक आयलेल्या वेळार आमच्या मुखार जिवीतय आसा मरणय आसा आशिर्वादय आसा शिरापय आसा आमच्या मुखार आसा देखून पळया देवाचें उतार सांगता आकाश साक्ष आसा पृथ्वी साक्ष आसा ही भुमी साक्ष आसा आमी निभा दिवंक जायना देखून पळया साक्ष दिवंक आपयता जिवीत आनी मरण आसा जिवीत विसरून काड आनी तूं जियेतलोय नेंगी मरण विसरून काडल्यार तूं नाश जातलोय जिवीत विसरून काडताय तूं जियेतलोय देखून आमी जिवीत विसरून काडूंक हांगासर आसा हांगासर येजय वत्ताय कांयच ना नेंगी तुवें जिवीत विसरून काडी जाय वत्ताय आसा गे सत्राय मात्र आसा मरण विसरून काडताय तर तूं नाश जाताय म्हणून सत्राय आसा देखूनच पळया देवाचें उतार आमकां सांगता जिवीत विसरून काडल्यार आमी जियेता मरण विसरून काडल्यार जावं पुरो कुडींत आमचो जीव आसतलो नेंगी आमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे जियेल्यार आतां पळया रस्त्यार वता आसतना नेंगी नियम आसा गिनांत थोड्या कडेन सिग्नल आसा आनी थोड्या कडेन हम्स आसात हम्स म्हळ्यार तुवें स्लो आसा जाय स्पिडार वचचें न्ही 100 वचचें न्ही इल्लेशें स्पीड तुजें उणें करी जाय हम्स आसात आनी थोड्या कडेन सिग्नल आसा तुवें रावय जाय गाडी थंयसर रावय जाय रावय ना जाल्यार नेंगी पुलीस पळयल्यार तुका धरतात म्हणजे एक नियम आसा गी ना आसा त्याच प्रमाणे हांगासर देवाचें तर आयकूंक आयलेल्या वेळार नियम आसा गी ना मोबायल वापरूंक नजो मोबायल स्विच ऑफ करी जाय या हांगासर नेंगी जायते नियम आसा म्हळ्यार नितळाय सांबाळी जाय अशे नियम आसा ते नियम पाळल्यार कोणाक बरें जाता आमकां सगळ्यांक बरें जाता ते जाल्यार स्वतंत्र नियम म्हणजे नियम म्हळ्यार कायदे म्हणून न्ही बगार आमकां बऱ्याक पडची नियमां देखून पळया देवाणी थोडी नियम आमकां दिल्यांत देवाणी आमकां एक आदेश दिला तो आदेश आमी पाळतना पळया आमकां आशिर्वाद आसा देखूनच पदजेरी तांणी सांगलां न्ही बसवणी आसा सांगात आसा एक सत्राय आसा ते सत्राय आमी पाळतना आमकां बरें जाता देखूनच पळया देवाचें उतार आमकां सांगता परत्यान आमी आयकुया आमकां स्वतंत्रताय देवान दिल्या सिराकास बूक अवस्वर 15 वळू 14 तावन 17 पर्यंत सिराक चॅप्टर 15 वर्स 14 to 17 आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आनी मनशान स्वता निर्णय करचे खातीर स्वतंत्रताय ताका दिली आमकां कितें दिलां आमकां देशान स्वतंत्र दिलां की देवान स्वतंत्र दिलां देशान आमकां स्वतंत्र दिवं ना त्या खातीर आमी होराट करचे नाका आमकां देवान स्वतंत्रताय दिलां पळय आमकां स्वतंत्र आमी रोबोट न्ही थंय वचूं हांगा वचूं नेंगी आतां मनशान मिशीन सोदून काडलां नेंगी ते जावं पुरो एक फिल्मी आयला नेंगी तो कोण एकलो आसा नेंगी ताणें काडलां म्हळ्यार जावं पुरो
पूण आमी तशें न्ही, आमी त्या रितीन न्ही. बगर आमकां स्वतंत्र दिलां, म्हणजे आमकां स्वतंत्रताय आसा. म्हळ्यार पळया नेंगी हांगासर देवाचे उतार 17 दिल्यार नेंगी स्वतंत्रताय आसा. देखून मुखार तुका जाय जाल्यार तुज्या नाचण्या पाळूंक जातात. तुका जाय जाल्यार नेंगे तुका मन आसा जाल्यार आज्ञा पाळूंक जातात. आज्ञा पाळूंक कश्ट आहात गी. आतां जिंद एकलो असो म्हाका मोग आसा जाल्यार नेंगे ताची आज्ञा म्हाका पाळूंक जाता की ना? जाता. तसो मोग ना जाल्यार म्हाका पाळूंक जायना. देखून हांगासर पळया स्वतंत्रताय दिला. तुका खुशी आसा जाल्यार तुज्यान आज्ञा म्हणजे उतर पाळूंक जाता. आनी तुका खुशी आसल्यार तुज्यान विश्वासी रावूंक जाता. तुका खुशी आसा जाल्यार तुज्यान म्हाका विश्वासी रावूंक जाता. देवाक विश्वासी रावूंक कश्ट न्हय, खुशी आसा जंय. तुका खुशी आसा जाल्यार विश्वासी रावूंक जाता. पळया आज आमी जायते फावटी निभा दिता नेंगी. म्हणजे म्हाका जायना फाल्यां पळयता, आज जायना पुरवा पळयता, अशें आमी थोडे फावटी निभा दिता. म्हणजे उलयतानाच आमी नेंगी आमकां कितें जाताचें आमी जायना म्हणल्यार बरी आमी उलयता थोडे फावटी. देखून पळया हांगासर सांगता म्हणजे तुका खुशी आसा जाल्यार तुज्यान फाळूंक जाता. हांगासर आमी आयल्या नेंगी आज जावं पुरो जायत्यांक नेंगी अवकाश हांगासर येवंक फावो जालें, जावं पुरो रजा आसा. देखून पळया खुशी आसल्यांक आजिना पाळूंक जाता. तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरल्यांत. खंयचे तूं विंचताय ताका हात घाल. तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरलां. उजो कितें करता नेंगे हुळपयता, नाश करता. पूण उदक उज्याचेर पडलें जाल्यार उजो पाळवाता. म्हणजे उजोय आसा उदकय आसा. देखून उदक पळया उदक बरें उजो भस्म करता, उजो नाश करता, उजो हुळपण उडयता. पूण उदक कितें करता? उदक नेंगी सगळें नितळ करूंक नितळ जाता. या तातूंत थंडाय मेळटा, बरें जाता. देखून मुखार मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात. मनशा मुखार जिवीत आसा, मरण आसा. देखून आमच्या मुखार जिवीतय आसा, मरणय आसा. आमच्या मुखार आसा तें फाटल्यान ना, आमच्या मुखार आसा. देखून पळया जिवीत आनी मरण आमचे मुखार आसा. आमच्या मुखार देवान दवरला ऑप्शन नेंगी. देखून मुखार खंयचे तो विंचता ते ताका मेळटले. खंयचे तूं विंचताय तेच तुका मेळटले. देखून आज आमी खंयचे विंचता पळया तेच आमकां मेळटा. त्याच प्रमाणे आमचें जिवीत जाता, त्याच प्रमाणे सगळें जाता. देखून आमी कितें विंचता, कितें आमी निर्धार घेता तेच आमी विंचता. देखून कितें आमी विंचता तेच आमकां मेळटा. देखून हांगासर आमकां बरें विंचल्यार बरें मेळटा नेंगी, वायट विंचल्यार वायट जाता. आज आमकां नेंगी देवाचे उतार म्हणजे खाली हांगासर देवा विशयांत मात्र आमकां शिकोवन मेळटा गी, देवसारा विशयांत मेळटा की ना. आज वायट कितलें म्हणून कळीत जाल्यार आमी बरें विंसूंक जाता. खोटो कसो आसा ताचें खोटेपण कितलें आसा संवसारार आमचे भोंवतणी जावं पुरो आमचे थंय आसा जावं पुरो आमचे थंय कितलें आसा हेरांत म्हणजे सगळ्यान कितलें आसा हे कळीत जाताना आमी बरें विंसूंक जाता. आज हांवूच नेंगी देवसाराच्या हातांत आसून हांव जेजूच्या हातांत आसा म्हळ्यार जाता गी, जायना. म्हणजे म्हजे भितर आसलें देवसाराक हांवें भायर घालीचें, म्हजे भितर आसलें वायट हांवें पयस करी जाय, म्हजे भितर आसलें कितें वायट आसा देवसाराक संबंद जालें तें पयस करी जाय. तें जाल्यार मात्र देव म्हजें तें काम करूंक शकता. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता स्वतंत्रताय आमकां दिलां, आमचें तें देवान काम करी जाय. देखूनच पळया वस्तरे तरेंत पदजरी तांणी बरें उतार सांगलें म्हणजे म्हणजे देवी रावूंक शकता, आमचें तें देवसारी रावूंक शकता. नितळ आसा जाल्यार नेंगी जागो देव रावता, वायट आसा जाल्यार म्हणजे देवसार रावता. देखूनच पळय हांगासर सांगता. देखून आज कोण सोलवाला म्हणून आमी पयलें पळय, आतां देवसार म्हणटना आमी भिवची गरज ना, तो सोलवाला नेंगी देवसार सोलवाला, तो धरणीक पडला, ताका कांय करूंक जायना. आमी आयकुया उगडापणाचो बूक अवस्वर 12 वळू 7 तावन 9 पर्यंत. रेव्हलेशन चॅप्टर 12 वर्स 7 to 9. उपरांत सरकार एक झूज सुरू जाले. सरकार झूज सुरू जालें. पळया जावं पुरो तें
पहिले झूज जावं पुरो ताच्या मागीर झूज जावना सर्गार एक व्हड झूज सुरू जालें मिंगेल आनी ताचे दूत महासर्पा विरोध झुजाक देवले महासर्प आनी ताचे दूती बरान झुजले महासर्प आनी ताचे दूती बरान झुजले सर्गार झूज सुरू जालें पळया सर्गार झूज चल्ला ते झूज कशें म्हणून आमकां सांगूंक जायना नेंगी ते झूज म्हळ्यार थंयसर देवाच्या त्या सर्गींच्या राजान थंयसर झूज चल्लें म्हणजे तो लुसिफर म्हणलो आंज आसलो नेंगी लुसिफर म्हळ्यार कोण तो तो देवसार न्ही तो जावन आसा नेंगी उजवाडाचो आंज तो जावन आसा सोबीत आंज पूण तो कितें चिंता नेंगी तुमी आयकलां जाल्यार देवाचे उतार तो चिंता हांव देवा बरी जातलो हांव देवाच्या आसनार बसतलो हांव देवा समान हांव जोडटलो हांवूच वर्त जातलो म्हणून ताच्या स्वभावाक लागून ताचे काळीज गर्वान भरता ताच्या स्वभावाक लागून तो कठोर जाता देवाचो जागो आपणावंक पळयता देखून ते झूज चल्लें देखून पळयात महासर्प तो जालो म्हळ्यार वायटांत नेंगी ते वायट आज म्हणजे ल्हान ल्हान पातकां सगळीं करतात पूण हांवूच देव म्हणून कोण सांगता पळया ते व्हडलें वायट नेंगी आतां ल्हान ल्हान पातकां जातात पूण हांवूच देव हांवूच म्हाकाच सगळें कळीत आसा हांवूच बरो आसा हांव सगळो सत्यवान जावन आसा म्हणून आमी चिंतल्यार ह्या गर्वान भरल्यार नेंगी गर्व आमचें येवंक नजो देखूनच जेजून सांगला नेंगी तुमी मोण बदलून ल्हान भुरग्या बरी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजान रिकचें नात देखूनच हांगासर सांगता पळया त्या खातीर झूज चल्लें महासर्प आनी ताचे दूती बरान झुजले महासर्प तो कांय नेंगी सोड दिना तोय बरोन झुजता म्हळ्यार असले सगळे भोळगाण झुजलो पूण शेकी हे सलवाले आनी सर्गा वयलो जागो ताणी होगडायलो सर्गा वयलो जागो ताणी होगडायलो तो सलवालो पळया हे आमी अंडरलायन घाली जाय हे आमी मतीन कसय जाय हे आमी काळजांत बरय जाय तो सलवाला महासर्प सलवाला देवसार सलवाला देखून तो केन्नाय जैत्यवंत जायना हे जावन आसा सत आज जायते जाण देवसाराक भियेता कित्याक ते देवाक भियेनात देवाक कोण भियेना पळया जेजूक कोण काळजायना पळया ताणें देवसाराक भियेजय पडटा हांगासर देवाचे उतार सांगता देवसार सलवाला त्या झुजान सलवाला सर्गा वयलो जागो ताणें होगडायला देखून मुखार त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात त्या आनी सगळ्या संवसाराकच आड वाटेक व्हरता त्या आदिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिले ताका भायर उडयलो भायर धाडलो न्ही भायर उडयलो आतां उडोवचें म्हळ्यार न्ही उडयलो ताका भुमीक शेवटिलें म्हळ्यार तो शेवटालो तो पडलो तो सलवालो देखून आज देवाचे उतार आमकां सांगता तो आसा जाल्यार तो सलवाला तो पडला धरणीक तो शेवटाला देखूनच पळया तो एक नेंगी तो एक सृश्टी आतां देवसार म्हणटाना नेंगी तो एक सृश्टी तो देव न्ही आतां देवसार म्हणटाना नेंगी तो सृश्टी जावन आसा पळया आमी आयकुया ताका कितें सांगता ताच्या विशयांत एजेकिएल असो बूक अवस्वार 20:8 आनी वोळ 13 एजेकिएल चॅप्टर 28 वर्स 13 एदेनांत देवाचे बागेंत तूं आसलोय एदेनांत देवाच्या बागेंत तूं आसलोय जिन्सांची मोलादीक फातर तुझे भूषण जावन आसले जिन्सांचे मोलादीक फातर तुझे भूषण जावन आसले माणिक पुष्कराज आनी वस्त्र स्वर्णमणी गोमेत आनी सूर्यकांत नीलमणी पाच आनी स्फटिक तुज्यो हलक्यो आनी समक्यो भांगाराच्यो केल्ल्यो सगळे भांगाराचे केल्ले संवसारांतल्या भांगारा बरी न्ही ओरिजिनल न्ही भांगार म्हळ्यार ते एक पर्जल म्हणून सांगेत तितली सोबाय म्हणून सांगेत त्या रितीन ताका केल्ले म्हळ्यार जायत्या त्या मोतयांनी म्हणल्या बरी ताका सोबोवन वर्त्या एका रितीन ताका सोबयल्ले तुजे सृश्टेच्या दिसा हे सगळे तयार केल्ले तुज्या सृश्टेच्या दिसा
तुझ्या सृश्टेच्या दिसा सगळें तयार केल्लें ताका नेंगी तो एक सृश्टी तो एक रस्न देवान ताका एक रसल्लें जावन आसा परत्यान त्याच अध्यायांत 15वी ओळ सांगता 28:15 तुजी सृष्टी जाली त्या दिसा थावन तुवें वायट केले त्या दिसा पर्यंत तुजे सालींत तूं निर्दोशी आसलोय. तुजी सृष्टी जाली त्या दिसा तावन पळया ताची सृष्टी जाली तो एक रसना तो एक देवान ताका रसलेलें जावन आसा तो वर्तो न्हय तो एक सकत न्हय बगार ताका रसलेलें जावन आसा तो एक सृष्टी देखून सृश्टेच्या दिसा तुवें वायट केलें म्हणजे ताणें नेंगी वायट केलें म्हळ्यार हांवूच देवा बरी जातलो हांवूच वर्तो जातलो हांवूच महोन्नत जातलो म्हणल्यार चिंता आपूं ताचे भितर येवन काळजांत येवन तें जावन आसा ताचें व्हडलें वायट देखून आज आमी नेंगी हांवूच म्हणून चिंताव जाल्यार तें चिंता आपूं आमकां वायटाक म्हणजे आमकां नाश करता आमकां पडशें करता आमकां सुलवाशें करता आमचें जिवीत सगळें देसवाट करता तेंच सांगासर पळया ताचें तें जालें तो एक सृश्टी जावन आसा पूण देव सृश्टी गी जेजू सृश्टी गी पवित्र आत्मा सृश्टी गी नेंगी देव जावन आसा रचणार जेजू जावन आसा रचणार पवित्र आत्मा जावन आसा रचणार म्हळ्यार बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो ते तेगी देव जावन आसा म्हणजे ते देव सैंबू तांकां कोणी रचूना ते वेळा काळाच्या पयलेंतून आशिल्ले पूण देवसार तशें न्ही ताका रचल्लें ताची सृश्टी जाल्ली सृश्टी जाल्यार पळया तो अविदेय जालो आनी तो सोलवालो तो धरणीक शेवटाला आज भुमींत तो पळया वाऱ्या बरी ताचें रूप वाऱ्या बरी तो आसा म्हळ्यार ताची कामां नेंगी तो खर्न वेता कोणाकच कळी जायना देखून पळया वो देवसार सोलवाला म्हणटाना पूण देव मात्र नेंगी वेळा काळाच्या पयल्यांतून आसुल्लो देव केन्नाय सोलवाला म्हणून देवचे तर सांगता गी आमचो देव सोलवाता गी जेजू सोलवाता गी जेजू केन्नाय सोलवाना आमचो देव सरस्पर देव हांव आसा म्हणलो देव सासनाचो राय म्हणलो देव अमर अदृश्य आनी एकलोच म्हणलो देव केन्ना तरी सोलवाला गी केन्ना तरी म्हज्यान जायना म्हूण सांगलें आसा गी केन्नाय तो सांगना आनी ताका सगळें साध्य आसा त्या देवाचे उतार आमी आयकून आसा देखून आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जाय हांगासर आमी न्हिदोन पडचे न्हय हांगासर आमी वेल पाशार करचो न्हय पगार आमी उर्बेन आयका जाय कित्याक म्हळ्यार आमी कोणाक आयकून आसा हांव आसा म्हणलेल्याक पळया जुंवसो वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळू 1 तावणू 3 पर्यंत जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1, 2 and 3 वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो वेळा काळा पूर्वी शब्द रसलो म्हणून सांगता की वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो शब्द देवा सवे आसलो शब्द देवा सवे आसलो शब्द देव जावन आसलो शब्द देव जावन आसलो वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो सर्व वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्यो सर वस्तू संसारांत आसलो सर वस्तू सर जिवी सर मनीस सर रचना ताचे मरिपात म्हणजे त्या शब्दा मरिपात म्हणजे त्या जेजू मरिपात रचण जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणी आयलेले ना रचलेली खंयचीच वस्तू त्या शब्दा विणे त्या देवा विणे त्या जेजू विणे त्या पवित्र आत्म्या विणे आयलेली ना पळया आयलेली ना सगळें ताचें तावण आयिल्लें सगळें त्या वेळा काळाच्या पयलें तावण आशिल्ल्या त्या बापा तावण पुता तावण पवित्र आत्म्या तावण आयिल्लें देखून पळया आमी ताचें आराधन करता आशिल्ल्याचें देखून पळया विसवण करतना नेंगी ह्या देवाक आमी विसय जाय ह्या जेजूक आमी विसय जाय ह्या पवित्र आत्म्याक आमी विसय जाय नेंगी देखून पळया शब्दा रुपार ताका आमी आयकता आज देखून पळया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1 वोळू 1 आणि 2 जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्स 1 and 2 अरंबाक देवान आकाश आणि पृथ्वी रचली अरंबाक आता हे अरंब म्हणलें नांव कोणाक आसा वय देवाक वय अरंब म्हणलें नांव कोणा विशीं सांगता हांवूच अरंब आनी हांवूच अंत कोणे सांगलां
जेजून सांगला हांवूच अरंभ हांवूच अंत. पळया अरंभाक म्हणटाना जेजू थंयसर. अरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आणि रिती असली. पृथ्वी निराकार आणि रिती आशिल्ली म्हळ्यार खाली आशिल्ली. आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो. आदी सागराचेर म्हणजे उदकाचेर अंधकार काळोख बरो नाशिल्लो. आणि दैविक वारे उदकाचेर मारतले. दैविक वारे म्हळ्यार कोण? पवित्र आत्मो. नेंगी तुम्ही जायते पडे आयकलां म्हळ्यार इंग्लिशान नेंगी पॉवर ऑफ गॉड, मागीर काले विंड फ्रॉम गॉड, मागीर काले आसा स्पिरीट ऑफ गॉड. नेंगी म्हणजे दैविक आत्मो, पवित्र आत्मो काळोखाचेर झंपाय मारून आसलो. म्हळ्यार बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आसात. पळय आरंभ म्हणटाना जेजू आसा आनी थंयसर देव आसा आनी पवित्र आत्मो आसा. पळया तो आसा. पूण देवसारा विशयान आमी आयकले नेंगी ताका रचला. तो नेंगी अस्कत जाला, पडला, सलवाला. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमचे विरोध असल्या अपराधांचे लेखपात्र कोणे पुसून काडला. पळया कोळोस्येकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 14. कोलोसियन चॅप्टर 2 वर्स 14. कायद्यासरी आमचे विरोध असलेल्या अपराधांचे लेखपत्र ताणे पुसून काढले आणि ते खुर्सार केलोन नाश केले. कायद्यासरी आमचे विरोध असल्या अपराधांचे लेखपात्र कोणे पुसून काढले? जेजून पुसून काढले. म्हणजे आमचे विरोध कायद्यासरी अपराध म्हळ्यार आमच्या रक्तांतच आयलां ते पाता करचे गुण, म्हणजे वायट करचे ते सैंब. पळया कायद्यासरी आमचे विरोध असल्या अपराधांचे लेखपात्र म्हळ्यार व्हडली आसली लिस्ट. नेंगे आतां एका कैद्याक जैलाक धाडिचे जाल्यार ताचे विरोध नेंगी जायते अपराध आसता. ताणें व्यभिचार केला, ताणें खुनी केल्या, ताणें सोरलां, ताणें एकल्याक मारलां या जीव काडला, कितें पुरा ताची लिस्ट आसता नेंगे. ह्या अपराधा खातीर ताका आमी अपराधी म्हणटा आनी ताका इतल्या वर्सांची शिक्षा दिता. पळया आमचे विरोध अपराधाचे लेखपात्र आसले पूण ते जेजून कितें केलां? पुसून काडलां. आज आमी अपराधी नाही, आज आमी पातकी नाही, आज आमी सलवाल्ली नाही. बगार कोण सलवाला? देवसार सलवाला. आमी सलवाल्ली नाही, आमी सलवातेली नाही, आमी नाश जातली नाही. बगार आमी जिवीत जोडतेली जावन आसा. पळया आमचे विरोध असले अपराधाचे लेखपात्र ताणें पुसून काडलां. आमी ते जेजूक आमी पळयतना पळया ताणें कितें केलां आमकां. नेंगी आमकां कांयच आतां वटला गेल्यार नेंगी जेवंक गेल्यार थंयसर आमकां बिल्ल दी जाय, म्हणजे पयशे दी जाय. पूण पळया ह्या सर्गाक वचोंक आमकां बिल्ल कांय दिवची गरज ना. त्या जेजूक आमी नेंगी वळखा जाय, ताका आमी सतमाणी जाय. ताणें आमच्या खातीर रगत भरयलां. ताणें आमचे विरोध असले अपराधांचे लेखपात्र पुसून काडलां. म्हळ्यार ते डिलीट करून सोडलां. ते पत्रच ना. आमी नेंगी आतां कोणें आमकां आतां काल या पोर या थोड्या वर्सां पयलें कितें केलां ते उडासाक उरता नेंगी. मनीस उडासा धरता पूण देव केन्नाय उडासाक धरिना. आमचे अपराध, आमचे गुन्यांव, आमची पथकां आमी आदारले वायट खंयचेच देव उडासाक दवरिना. सगळे तो डिलीट करून सोडता. पळया त्या जेजूक आमी लागीं सरून आसा. देखून आमचे विरोध असले अपराधाचे लेखपात्र सगळें ताणें पुसून काडलां. देखून पळया त्या जेजूक आमी आराधन करूंक फावो. देखून पळया ताणें जैत वेलां. आज पळया जैत वेल्ल्या सांगात आमी रावल्यार आमी जैत व्हरता. नेंगी सलवाल्ल्या सांगात रावल्यार आमी कितें जाता? सलवता. कोणें जैत वेला पळया ताचे सांगात आमी रावा जाय. कोण पळया जैतेवां जाला ताका आमी घट्ट धरी जाय, जाल्यार आमी जैतेवां जाता. पळया उगडापणाचो बूक अवस्वर 5 आनी वोळ 5. रेव्हलेशन चॅप्टर 5 वर्स 5. तवळ मलगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं म्हळें. मलगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं म्हळें, रडा नाका. पळय दाविदाच्या पाळा जुदाचे कुळयेंतल्या शिवान जैत वेला. जुदाचे कुळयेंतल्या सिंहान जैत वेला. आतां जुदाचे कुळयेंतलो सिंह कोण? जेजू जावन आसा. तोच जुदाचे कुळयेंतलो सिंह देवसाराक शिवां बरी म्हणून सांगता. तो एक्टींग करता नेंगी हांवच पावरफूल हांवच म्हणून. पूण पळया जेजू तसो न्ही. जेजू जुदाच्या कुळयेंतलो सिंह
तो जैतेवान जाल्लो जावन आसा. ताणें जैत वेलां देखून ताका वो कवळो म्हळ्यार पवित्र पुस्तक उगडूंक थंयसर कोणूच ना म्हणून पळया जुवांव रडता. म्हणजे वो बूक उक्ते करूंक कोणूच ना, हे सत कळीत करूंक कोणूच ना. पूण पळया थंयसर तुवें रडची गरज ना. जुदाचे कुळयांतल्या सिंहान जैत वेला, तो जैतेवंत जाला. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पळया जुवांवचो वांजेल अवस्वर 16 वोळ 30 आनी 3. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33. मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेला. तुमकां खंत बेजाराय आसा गे संवसारांत? नाही, संवसारांत खंत बेजाराय आसा म्हणून जेजू सांगता. पूण म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर हांवें संवसाराचेर जैत वेला. संवसारांत खंत आसा, बेजाराय आसा, संवसारांत सगळें आसा, उणेपण सगळें आसा, वायट सगळें आसा. देखून पळया हांवें संवसाराचेर जैत वेला. देखून आमी संवसाराक धरलेली गे जेजूक धरलेली जाय. जेजूक आमी धरी जाय, ताणें जैत वेला. देखून संवसारांत खंत बेजाराय खंत बेजाराय येता. खंत बेजाराय आतां मागणें करता हांव देवाचें उतर आयकता म्हणून खंत बेजाराय ना म्हणून जाता गे? जायना. खंत बेजाराय संवसारांत ह्या कुडींत आसतना येता. म्हणजे ही कूड आसा न्ही, रक्तमासाची कूड, ह्या कुडींत आसतना खंत बेजाराय सगळें येवंक शकता. पूण जेजू म्हणटा धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेला. तो जैतेवंत जावन आसा. आमचे मुखार तो आसा, आत्म्या रुपार तो आसा. वडोल आमी आयकलें, आमकां ब्रदरान सांगलें. म्हणजे सोमी म्हळ्यार आत्मो, जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा. देखून हांगासर पळया आमकां तो सोम्याचो आत्मो चलयतना आमकां स्वतंत्र आसा. सोम्याक महिमा जाताना आमकांय एक प्रेरण मेळटा, आमकांय एक धैर्य मेळटा, आमकांय स्वतंत्र मेळटा. आमचें मोहन स्वतंत्र जाता, आमचें काळीज स्वतंत्र जाता. देखून पळय हांगासर सांगता हांवें संवसाराचेर जैत वेला. तो जैतेवान जाला. देखून जैत जोडलेल्याक न्ही, म्हणजे आतां एक बावटो आसा जाल्यार न्ही, आमी केवळ एक हातेर मात्र म्हळ्यार तो खांबो मात्र, पूण बावटो म्हळ्यार तोच जेजू न्ही. हाचे पयलीं तुमी शिकवणेन आयकलां. म्हणजे तो बावटो म्हळ्यार तो जेजू जावन आसा. आमी केवळ ताका उबारून धरचें न्ही. आतां हांवें उबारून धरचें म्हणजे तुमी हर एकल्यानी ताका उबारून धरचें तुमच्या जिणयेंत न्ही. वडोली ब्रदर एंड्रून आमकां सांगलें न्ही, हांगासर रोजी आंटी आसा, तिणें न्ही त्या गुरकाराक कितें सांगलें पळया देवाचें उतार सांगलें. देवाच्या उतरांत जिवीत आसा, देवाच्या उतरांत इतलें पुरो आसा. म्हज्या बुकांत आसा गी वय तुजो बूक एकच, म्हजो बूक एकच, सगळ्यांचो पवित्र पुस्तक एकच, दुसरो कांय ना. म्हजो दुसरो तुमचो दुसरो न्ही. म्हणून पळया कशें एक सत रुजू केलें, कशें त्या जेजूक उखलून धरलें पळया. त्याच रितीन आमी हर एकल्यांनी ह्या जेजूक आमी उखलून धरचें. देवाचें उतार म्हळ्यार कोण? उगडापणाचो बूक अवस्वर 19 आनी वोळ 13. रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 13. रक्तान शेणयलेलो एक दोकलो तो नेसलो, देवाचो शब्द ताचें नांव. पळया देवाचें उतार म्हळ्यार कोण? तस जेजू. रक्तान शेणयलो, रगत वारिलां कोणें? तस जेजू न्हू. देखून रक्तान शेणयलेलो एक दगलो तो नेसलेलो, देवाचो शब्द जावन आसा, ताचें नांव. देखून पळया ताचें नांव आज आमी उखलून धरतना पळया आमकां कितें बरें राखण आसा. जेजू संवसाराक कित्याक आयिल्लो न्ही? जोवचें पयलें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 8. 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8. जो कोण पाताक करता तो देवसार आसो, कित्याक देवसार सुरवेर जावन पातकी. देवसाराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयिल्लो. पळया जेजू कित्याक आयिल्लो? देवसाराची कामां नाश. पळया आज देवसाराची कामां चलतात ती नाश करूंक जेजू आयिल्लो. देखून ताणें नाश केलां गी ना. कुर्सार ताणें संपूर्ण रितीन देवसाराची कामां म्हळ्यार ते वायट नाश केलां. आज देवसाराक न्ही नाश करियेत त्याच देवान मात्र कोणें रचला पळया ताणें मात्र नाश करियेत संपूर्ण रितीन करता जाल्यार न्ही. आमी कोणी देवसाराक नाश करूंक जाता गी? जायना, साध्यच ना. कित्याक म्हळ्यार न्ही ताका न्ही पुरला म्हणून ताका पुरूंक जायना म्हणून सांगता न्ही.
संवसारांतले रायपुरा समाधींत न्हिदल्यात विशेवंत आसात तांकां पुरला पूण हाका पुरूंक जायना देवसाराक पुरूंक जायना म्हणून सांगता कित्याक म्हळ्यार नेंगी ताका म्हणजे कूड ना तो एक खोटो आत्मो जावन नेंगी हेणे तेणे भोंवता देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता देवसाराची खामां नाश करून जेजू आयिल्लो आज ही देवसाराची खामां नाश करता कोण तोच जेजू आमचें तें आसा जाल्यार कितेंय वायट आसा जाल्यार सगळें नाश करता जेजू देखूनच हांवें एक फावट हांगासर येता आसतना रितीरेक येता आसतना थंयसर हांवें हाच्या पयलें सांगलां म्हणजे हांव पेट्रोल पंपाक गेल्ल्या वेळार तो एकलो तरणाटो भाव थंयसर मेलुल्लो ताणें देवी काकूळ तेजें पिंतूर पळोवन सांगिल्लें म्हळ्यार ह्या जेजूच्या पिंतुराच्या काळजांत हांव रगत आनी उदक वळटा ताणें सांगिल्लें म्हळ्यार कितें सांगलें गे म्हळ्यार तांच्यांत जायते देव आसात न्ही त्या येसर फडकिऱ्या देवांक कोट्या सक्त्यांक कितें अशुद्ध आसा पळया ते सगळे वस्सू सोमी वस्सू जेजू नाश करतलो म्हणून ताणें सांगिल्लें देखून पळया आज खरो भावार्थ जावन आसा देवसाराची खामां नाश करता जेजू एकलो मात्र आनी कोणूच नाश करूं शकना देखून आज आमकां नितळ करता आमकां धैर्य दिता आमकां नेंगी वायटांत सुटका जोडून दिता तोच जेजू आज ताचें उतार आमी आयकताना नेंगी हांगासर बापी आसा पुती आसा पवित्र आत्मय आसा कशें ताच्या उतरां मरिपात नेंगी शब्दां मरिपात ताका आमी ताचें नांव काडून हांगासर परगट करतना तो हजार आसा कित्याक म्हळ्यार ताचें उतार जिवे आनी खरें जावन आसा देखूनच पळय आमचो देव जैत दितलो देव नेंगी चलवाल्यांक कितें दिता आमचो देव जैत दिता पडलेल्यांक उठयता देखून पळया देव चलवाना जपानिया प्रवादस बूक अवस्वर 3 आनी वोळ 17 जपानाया चॅप्टर 3 वर्स 17 सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोते आसा जैत दितलो जुजारी तो सर्वेस्पोर तुजे मोदे आसा जैत दितालो जुजारी तो जैत दिता देखून पळय आज आमचो देव जैत दिता आमकां जैत दिवंक तो नेंगी हजार आसा आमचे सवें देखून आमकां तो जैत दिवंक राखोण आसा तो केन्नाय सुलवाना आनी ताचे थंय सुलवणी म्हणली आसना ताचे थंय नेंगी पुरासन म्हणली आसा की देवा थंय आमकां नेंगी पुरो जाता आमकां जावं पुरो नेंगी थोड्यांक इतली पुरासान गे सकाळच्या वेळारच थोड्यांक नेंगी जम येता देखून पळया पूण देवाक पुरो जाता गी देवाक पुरो जायना देखूनच पळया ताका पुरासान म्हणली ना तो तखाना तो धमाना ताका बरेंपण करन पुरो जायना आशिर्वाद दिवन दिवन पुरो जायना धैर्य दिवन दिवन पुरो जायना ताचे लागीं कांयच उणें ना तो जैत दितलो देव देखून आज त्या देवाक आमी आयकून आसा त्या देवाच्या हजारपणांत आमी आसा पळया वर्तें बाग देखून पळया आमी आज कशे जैत जोडयेत कशे आमी सुफळ जावयेत पळया आमी हांगासर नेंगी देवाचें उतर आयकता पूण तें उतार आमी नेंगी पाळूंक म्हणजे आमी प्रयत्न करतना त्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करतना नेंगी तेदल आमकां जैत मेळटा पळया द्वितीनियमस बूक अवस्वर 20 आनी 8 वोळ 9 आनी 10 डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 9 and 10 तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उपादेश पालशी जाल्यार आनी ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार आपणे सपूत घेवन तुका बसयलेले प्रमाणे सर्वेस्पर तुका आपणाकच समर्पित केल्ली एक परसा करून घेतलो पळया तूं आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे जियेशी जाल्यार नेंगी हांगासर आमी उतर आमी आयकता पूण त्या उतरा प्रमाणे जियेता जाल्यार आतां उतरा प्रमाणे जिवचें म्हळ्यार कितें नेंगी तें उतार म्हणजे आमी पाळी जाय ती भिरांत आमचें तें हें जाय नेंगी देवाचें उतार आमी आयकता वय बरें लागता वय नेंगी आमकां उतार आयकूंक बरें लागता उतार बरें आसा पूण तें उतार आमी पाळतना तें पाळशी जाल्यार पळया हांव म्हाका समर्पीत केल्ली पर्जा करून घेतलो म्हाका समर्पीत केल्ली म्हळ्यार तुजे सांगात हांव आसतलो तुका हांव हर एका वेळार आसतलो म्हणून देव सांगता तें उतार पाळशी जाल्यार म्हळ्यार पाळूंक कश्ट नांत नेंगी देवाचें उतार पाळूंक आमकां मोन आसल्यार कश्ट नांत असाध्य न्हय तें दर्या पळतोडी वचून आसा न्ही उतार दर्या पळतो वचून कोण म्हाका हाण दीत गुड्याक वचून हाण दीत गी गुड्यार कितें आसा न्ही गी गुड्यार कांय ना ह्या दर्या पळतोडी कांय ना
आणि काही ना आम्ही काही सोदून वेची गरज ना ते उतार आम्ही ऐकाल आणि येदोळपर्यंत ऐकाल्ले उतार इतल्या वर्सांत ऐकाल्ले उतार पळया ते आम्ही फळतांव जाल्यार त्याला आमकां देव आपणाक समर्पीत केल्ली पर्जा करून घेतलो वेंगेन घेतलो उकळून धरतलो म्हणून त्याला पळया देवसार लागीं येवचो ना मुखली वळ कितें म्हणटा तेन्ना संवसाराची सर्व राष्ट्रां सर्वेस्पराचें नांव तुजेर आसा म्हूण वळखतली आनी तुका भियेतली संवसारांतली सर राष्ट्रां सर्वेस्पराचें नांव तुजेर आसा म्हूण वळखतली आनी तुका भियेतली केदेला भियेतली आमी त्या उतरा प्रमाणे जियोन निंगीत देवाक मान करतना या ताका आमच्या जिणेंत महिमा दितना संवसारांतली सर राष्ट्रां म्हळ्यार देवसार आनी वायट कितें आसा पळया खोटे आत्मे सगळे आमकां भियेतले वायट आमकां लागीं येवंक शकचें ना आज आमी वायटाक भियेतली जावं नजो पिड्याक भियेतली जावं नजो आनी खंयच्याकी भियेतली न्ही भागार आमी देवाचे उतार फाळून देवाक समर्पीत जाल्ली पर्ज जाताना पळया देवसार आमकां भियेता कित्याक गोडोल आमी आयकले तो सलवाला म्हणून देखून ताका भिरांत आसा देवाची भिरांत ताका आसा देखूनच ताचो नाश जाला पळया तो नेंगी धरणीर पडला आज जेजूचें नांव काडटना पळया तो तरतरता तो भियेता आमी कितें केलां आनी हरएकाक देवसारान केलें काले जाल्यार इल्लेशे काले सूख जाल्यार ते ताणें केलें करंट गेल्यार ताणें काडलो आनी काले गेल्यार ताणेंच गेलें सगळें ताच्या माथ्यार घालून सोडलां आमी पुरो भाग्यवंत म्हणल्या बरी देखूनच पळया तो सोलवाला जेजूचें नांव काडटना तो भियेता म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता पळया जेजूचे शिश्य सांगता येवन जेजू लागीं येवन पळया लुकाचो वांजेल अवस्वर 10 आनी वळू 17 लूक चॅप्टर 10 वर्स 17 उपरांत धाडिल्ले ते 22 संतोषान पाटी आयले आनी म्हणाले सोम्या तुजें नांव काडल्यार देवसार सयत आमकां खाल जातात पळया 22 म्हळ्यार 72 जण शिस जेजू लागीं येवन सांगतात सोम्या तुजें नांव काडल्यार पुरो देवसार धांवलो पळया जेजूचें नांव काडल्यार कांय करची गरज आसना जेजूचें नांव म्हणटाना न्ही देवसार धांवता देखूनच आज पळय हांगासर जेजूचें नांव परगट जाता जेजू विशयांतली सुवार्ता परगट जाता जेजूक महिमा जाता त्या दाला पळया देवसार धांवता सांगला न्ही जेजून जुआंवचो वांजेल अवस्वर 12 वळू 30 आनी 2 जॉन चॅप्टर 12 वर्स 32 आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारलेल्या वेळार सर्व मनशाक हांव मुजे थंय व्हरतलो पळया ताका जेजूक न्ही आमी धरणीर तावन उंच उबारतना म्हणजे ताका आमी महिमा दितना ताची वडवीक गजयतना पळया सर मनशांक म्हजे थंय व्हरतलो आतां मनीस कोणी आमचो दुस्मान न्ही मनीस सगळीं देवाची भुरगीं पूण तांचे भितर तो देवसार रावतना पळया तांकां न्ही महिमा दिवंक जायना देवाक मानवंक जायना देवाक आराधन करूंक जायना देवाचे उतार आयकूंक जायना देवाक वळखूंक जायना पूण पळया जेजूक आमी उंच उबारतना म्हळ्यार हांगासर मात्र न्ही सभेंत मात्र न्ही खंयसर आसल्यार आमी जेजूक उंच उबारतना जेजूच्या नांवान आमी मागतना जावं पुरो घरांत न्ही जेजूच्या नांवान मागतना पळया कितें वायट आसा जाल्यार ते पुरो पयस वेता देवसार धांवता ताची कामां नासतात देखूनच हांगासर सांगता पळया 22 जण सांगता सोम्या तुजें नांव काडल्यार देवसार खाळ जातात पळया आज आमी जाणा जाय म्हळ्यार जेजूच्या नांवांत कितली सकत आसा जेजूच्या सांगात आमी रावल्यार कितलें जिवीत आसा म्हणून देखून पळया आनी एकलो ओडलो एंडवदान सांगले अनामिक व्यक्ती म्हणून न्ही हांगा एकलो येता अनामिक व्यक्ती कोण अनामिक व्यक्ती पळया तो जेजूच्या नांवान बरें करता वायट न्ही बरें करता पळया लूक चॅप्टर 9 वर्स 49 लूक चॅप्टर 9 वर्स 49 आनी जुआवन जेजू लागीं म्हळें मेस्त्री तुज्या नांवान देवसार धांवडयतल्या एकल्याक आमी देखलो तुज्या नांवान देवसार धांवडयतल्या एका अपरिचित व्यक्तीक हांवें देखलो तो आमच्या मेळांतलो न्हय देखून आमी ताका आडवारले तो आमच्या मेळांतलो न्हय आमच्या पंगडांत ना 12 जाणां सांगता ना 22 पंगडांत ना कोण गेलो अपरिचित पूण तुज्या नांवान करता तुज्या नांवान देवसार धांवडयता
म्हणून आमी आयकलें ताका आमी आडयलें. पळया जेजूच्या नांवान एकलो मनीस देवसार धांवडायता, जेजूच्या नांवान कर्न आसा. देखूनच पळया जेजूच्या नांवां कितली सकत आसा. नेंगी जेजू जिवंत आसतनास जेजू आजापां करतलो मात्र न्ही, आनी एकलो हांगासर सांगता जेजूच्या नांवान देवसार धांवडायतलो. पळया जेजू आसतनास संवसारांत आनी एकलो जेजूच्या नांवान देवसार धांवडायतलो. म्हळ्यार नेंगी जावं पुरो तो भक्तिवंत, जावं पुरो तो नेंगी देवबिरांतीन जियेतलो, जावं पुरो तो देवाक मानवालो, देखून देवसार धांवतलो. पळया आमकां सकत आसा. आज आमी अस्कत जावं नजो, आज आमी देवसाराक भियोंक नजो, बागर आमकां सकत आसा, आमकां बोळ आसा. देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार, देवाक खाळ जाल्यार, देवाक महिमा दिल्यार आमकांय सकत आसा, देवसाराक धांवडोवंक जाता. देखून पळया आमी कितले चड नेंगी देवाक मानवता तेदला जाता. देखूनच सांगता ताका आमी आडयलें म्हळ्यार आमचें सांगता ना, हांव देखून ताका आडयलें. पूण जेजू सांगता नेंगी ताका आडयनाकांत, कित्याक म्हळ्यार तो बरें करनासा. देखूनच पळया आनी एक फावटी पावल आनी थंयसर सिलास तेय कितें करतात पळया. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 16 आनी वळू 18. Acts chapter 16 verse 18. सबार दीस पर्यंत ताणें अशेंच केलें. अशेंच केलें म्हळ्यार कितें केलें. ते एक गुलाम चेडू आसा आनी ते ताच्या धणयांक म्हळ्यार बोळमे सांगचे म्हळ्यार नेंगी हात पळोवन या थोडे जाण आसतात न्ही हांगासर पुरा गांवांत तुमी पळयलां जाल्यार नेंगी भविश्य सांगचें, या तुजे फुडार हांव सांगता, तुका कितें जाता फाल्यां हांव सांगता, तुजे काजार जाता, तुका भुरगीं जातात, तुका घर बरें जाता, अशें पुरा नेंगी भविश्य सांगचें. पळय हांगासर त्याच रितीन गुलाम चेडून तें म्हळ्यार ताचे भितर एक खोटो आत्मो आसा. तें भविश्य सांगून ताच्या धणयांक दुडू करतलें. म्हळ्यार आतां भविश्य सांगता न्ही लोकांक खुशी जाता, हो भविश्य सांगलें, हो म्हजो फुडार सांगलो, वा म्हाका सगळें बरें जाता, म्हाका खुशी जाता. तशें जायत दुडू तिणें खमयलो आनी आपल्या धणयांक तिणें दिल्लो. पूण पळया ते इतले सतयता की पावलाक आनी सिलासाक पळया कोणा थंय खोटो आत्मो आसा नेंगी तो केदालाय नेंगी तो म्हणजे सतयता, बऱ्या मनशांक सतयता. आतां पळया तुमकां कोणी सतयता जाल्यार तूं रित्रेक वेताय गी, तूं देवाचें तर आयकताय गी म्हण कोणी सतयता जाल्यार या कोणी तुमकां नेंगी बेश्टायता जाल्यार ताचे भितर खोटो आत्मो आसा. देखून पळया हांगासर थंयच त्या गुलाम चेडवा भितर तो खोटो आत्मो तो बेश्टायता. तेदला पावल इतलो विरार जाता की नेंगी विरार जाता म्हळ्यार ताका सोसूंक जायना. हे काले केदालाय कर केदालाय म्हज्या फाटल्यान आमच्या फाटल्यान. तेदला कितें करता मुखार शेकी पावल इतलो विरार जालो की पाटी घुंवोवन ताणें भुताक म्हळें, जेजू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुका फर्मयता, तिचे तोंड भायर सर. आनी तेच घडये तो भूत भायर गेलो. पळया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुका फर्मयता, तिचे तोंड भायर सर म्हणटाना तेच घडये तो भायर गेलो. पळया देवसार भिवकुर म्हणून हांगासर आमकां कळीत जाता. तो भायर गेलो म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान फर्मयता आसतना तो भायर गेलो. देखून आज देवसार भायर वेता जेजूच्या नांवान, न्हय आमच्या पदवेन. न्हय आमचे लागीं बेत आसा, आमच्या लागीं अधिकार आसा म्हळ्यार तो कांय भियेना, ताका कसलीच भिरांत ना, पूण तो जेजूच्या नांवाक भियेता. देखून पळया जेजूच्या नांवान तांणी कितें केलें, देवसाराक धांवडायलें. देखून आज आमी ह्या जेजू सांगाता आसतना ह्या देवसाराचे कामां नास करूंक जातात, मात्र न्हय आमी जिविताच्या वाटेर चलोवंक जाता. देवाचे उतारस आमकां सांगता पळया समाधान असो देव म्हळ्यार समाधान. नेंगी रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 16 आनी वळू 20. Romans chapter 16 verse 20. तवळ समाधानाचो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयांतला घाल मस्तीतलो. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सवे आसूं. आमचो देव कसलो देव? समाधानेचो देव. समाधानेचो देव सैतानाक बेगीनच केदाला म्हूण कळीत ना, पूण बेगीनच तुमच्या म्हणजे आमच्या विरोध्याक देवसाराक आमच्या पांयांतला घालून मस्तीतलो. देखून पळया देवाचे उतार 7 हें
तो एक दीस मस्तीता पांयांतला घालून देखून आमी देवाक विश्वासी रावा जाय, आमी देवाक लागीं सरा जाय, आमी देवाचें आराधन भावार्थान भक्तीन विश्वासपणान करी जाय. कित्याक म्हळ्यार एक दीस असो येतलो देवसाराक आमच्या पांयांतला घालून देव मस्तीतलो. देवाक तितली सकत आसा. जावं पुरो आज संवसाराक पळोवन आमी भिवचें नाका. संवसारांत जावं पुरो वायट आज वाडलां सडलां, पूण पळया वायटाचें मूळ कारण जावन आसल्या देवसाराक एक दीस समाधानाचो देव, शांती म्हणलो देव आमच्या पांयांतला घालून मस्तिता. देखून आमी भिवचें न्हय. भगार आमी आनीक चड देवाक मानवंक आमी हर प्रयत्न करी जाय. पळया देव आमकां समाधान दिता. आज संवसारांत नेंगी सूख समजोनी पुरो आसा नेंगी. पवित्र आत्मो येताना नेंगे हांगासरी वस्तेरे तिरेंत फादजेरी तांणी सांगलां. म्हणजे पवित्र आत्मो येता आसतना नेंगे थोडे जाण म्हळ्यार उसांबळ जातात, थोडे जाण धडपडतात, बडा करतात, पडतात. नेंगे पवित्र आत्मो केदालय समाधान, पवित्र आत्मो केदालय शांतीन तो भरता. आमी पवित्र आत्म्यान भरल्या म्हळ्यार नेंगे आमी शांतीन जियेता, आमी समाधानेन जियेता. आमी कोणा विशयांत नेंगी वायट उलोवंक पुरो वचना. बगार आमी समाधानेन जियेता. देखून पळया समाधानाचो देव म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. तो आमच्या संगात आसा मात्र न्ही, तो आमकां जैत दिता. देखून पळया आमी आमचो जल्म सताचो जल्म न्ही, आमी पडकिरिंगी, आमी सताची देवाची भुरगीं. सता वरवीं आमचो जल्म जाला, फटी वरवीं न्हय. पळया जाकोबाचें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 18. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 18. ताचे सगळे रचनेंत आमी प्रथम फळां जावच्याक आपलेच कुशेन सताच्या उतरां मरिफात ताणें आमकां जल्म दिला. आमचो जल्म कशें जाला? सताच्या उतरां वरवीं जाला. पळया आमचो जल्म सताच्या उतरां वरवीं ताणें आमकां जल्म दिला. देखून आमचो जल्म सता वरवीं जाला. आमकां सत नेंगी म्हणजे आमकां सत म्हणटाना नेंगे आज कितलोय वायट करतलो म्हणी सताक भियेता. कित्याक म्हळ्यार आमचो जल्मच सता वरवीं जाला. शीत आमच्या कुडीक मात्र नेंगे शीत कुडीक जाय, या खाण कुडीक जाय, पूण आमचो जल्म जाला सता वरवीं. ह्या सता खातीर आमी झुजा जाय. पळया सिराकाचो बूक अवस्वर 4 वळू 20 आनी 8. सिराक चॅप्टर 4 वर्स 28. सता पासत मरण पर्यंत झूज आनी सर्वेस्पर तुज्या पक्षान झुजतलो. आमी फटी खातीर झुजो नजो, सता खातीर मरण पर्यंत झुजू. म्हळ्यार सत म्हळ्यार कितें? आतां ही सुवार्ता न्ही, ही सुवार्ता सत, वो जेजू सत, या जेजू सवें, ह्या सुवार्ते खातीर सता पसत मरण पर्यंत झुजू. आनी सरस्पर देव तुजे पक्षेन आसतलो. पळया आज आमचे झुजू मनशा विरोध न्हय. आमचे झुजू खंयच्याय दुस्मान म्हणल्यार मनशा विरोध न्हय. दुस्मान म्हणलो कोणूच आमकां ना. बगर आमचो वैरी एकलोच देवसार. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता मरण पर्यंत झुजू म्हळ्यार निमाणो श्वास पर्यंत झुजू. आज हांव सकाळीं उठला जाल्यार म्हाका एक झूज आसा. आज हांव देवाचें उतार आयकता जाल्यार म्हाका एक झूज आसा. हे आमच्या मतींत केदालाय आसा जाय. हांगासर देवाचें उतार आयकोनचें कित्याक? म्हजो वैरी आसा, ताचे विरोध म्हाका झूज आसा. देखून पळया ताचे झुजू तो झुजोन आसा. भरान झुजलो म्हण आमी आयकलां. देखून पळया तो सोलवाला जाल्यार नेंगी सोळ ओप्पी कोल्लो म्हळ्यार स्विकार करूंक तो तयार ना. देखूनच पळया आमी सता खातीर मरण पर्यंत झुजोंक आसा. त्या खातीर आमकां पळया हें जिवीत आमी विंसूंक आसा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पळया आज वायटाच्या पक्षान आसले लोक जायते आसात नेंगी. वायटाच्या पक्षान आसात. या नाश करतले, वेबाड करतले जायते लोक आसात. आज पळया खंय गेल्यार नेंगी जायते कडेन आमकां मेळटा. ताच्या की प्रत्येक जावन ते नेंगी देव न्हय जाल्ल्यांक कोण वळखल्यात. पळया कोणाक पळया देवाची सारकी वळख ना. तांच्या मरेपाद चड वायट जाता नेंगी. आमी सगळीं देवाक वळखल्या, आमच्या मरेपाद वायट जायना, चडवत जायना. देवाक वळखल्या मरेपाद बरें जाता, जेजूक वळखल्या मरेपाद बरें जाता, वायट जायना. पळया नेंगी आतां सांगचें जाल्यार नेंगी क्रिस्तांव लोक म्हणटाना एक शांती म्हणले एक चिंताप दुसऱ्यांत येता. कित्याक खऱ्या देवाक वळखलो मात्र बरें करूंक शकता. पूण पळया बाळ देव म्हणले
एलियाच्या काळार आशिल्ले आनी जायते प्रवादी पडकिरे प्रवादी थंयसर आशिल्ले पळया म्हळ्यार लोकांक एक सारकें कितें म्हणटा क्लियर नासलें क्लियर म्हळ्यार आतां खरो देव कोण आनी पडकिरो देव कोण नीज देव कोण आनी बाळ देव कोण या खरो देव न्हय कोण ह्या विशयान एक क्लियर तांकां नासलें पूण पळया थंयसर एलिया प्रवादी तांकां तें सारकें समजयता खरो देव कोण गी म्हणून न्ही हांगासर देवाचें उतर आयकतना आमकां कळी जाता खरो देव कोण जावं पुरो आमी येदोळ पर्यंत रिती रिवाजी संप्रदाय आमच्या पुर्वजांनी केला म्हणून आमी जियेल्यार जायना देखून पळया रायांचें पयलें पुस्तक अवस्वर 18 वळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 2 पर्यंत 1 King chapter 18 verse 21-22 एलियान सगळे परचे मुखार येवन म्हळे एलियान सगळे परचे मुखार येवन म्हळे आनी कितलो काळ तुमी दोनींनी पांय दवरून रावतल्यात कितलो काळ आनी दोनींनी पांय दवरून रावतल्यात म्हळ्यार थंयसर कार्मेल दोंगरार म्हळ्यार थंयसर कोण पळय आसात सकड लोकांक येल्या प्रदी आपयता म्हळ्यार येया पळया आज एक रुजू जावन दी आज एक तीर्माण जावन दी खरो देव कोण पडकिरे देव कोण हे सारकें कळीत जावन दी सगळीं येया आमी सारके जाणा जावया सांगता न्ही उलोवन पळोवया म्हणून त्या रितीन येया म्हणून आपयता आनी सगळीं येतात म्हणजे कितलो काळ तुमी पळया सांगता एलिया प्रवादी कोण सांगता एलिया प्रवादी सांगता कोणाक सांगता त्या सर लोकांक सांगता म्हणजे देवाक वळखणातलो जायतो लोक आसा थंयसर तांकां सांगता कितलो काळ तुमी दोनींनी पांय दवरून रावतल्यात सर्वेस्पर देव तर तासो पाटलाव करा सर्वेस्पर खरो देव वैतर तासो पाटलाव करा बाल तर तासो पाटलाव करा बाळ तर तासो पाटलाव करा म्हणजे तुमी सतमाणसो देव बाळ देव तर तो खरो तर तसो आमी पाटलाव करया सर्वेस्पर खरो देव तर तसो पाटलाव करया पळया थंयसर बाळाच्या म्हणजे त्या देवाच्या पक्षान कितलो लोक आसात पळया मुखार पूण लोकांन ताका जाप दिली ना तेन्ना एलियान म्हळे सर्वेस्पराचो प्रवादी हांव एकलो मात्र उरला पळया देवाक वळखलो सर्वेस्पराचो प्रवादी हांव एकलो मात्र उरला बालाचे प्रवादी 450 आसात बाळाचे प्रवादी 450 आसात म्हणजे 450 म्हळ्यार 450 450 न्ही तितले प्रवादी आसात पूण खऱ्या देवाक वळखलो हांव एकलो मात्र आसा पळया आज संवसारांत न्ही जायतो लोक आसा पूण खऱ्या देवाक वळखले कितले आसात या जेजूक खरेंच वळखून जियेतले भोव थोडे देखून पळय हांगासर सांगता 450 प्रवादी आसात थंयसर एलिया प्रवादी थंयसर रुजू करून दाखयता मात्र न्ही तांकां क्लियर करता तांकां स्पश्ट करता तांकां सारकें न्ही समजयता आनी रुजू करून दाखयता ती बलिदानां भेटयतना न्ही ते बाळाचे प्रवादी बलिदानां भेटयतात आनी हांगासर एलिया प्रवादी तो एकलो आसा जाल्यार तोय वेदी सारकी करून तोय न्ही बलिदान दवरता उजो येवन खंयच्या वेदीचेर उजो येवन पेटता पळया ते बलिदान देवान स्विकार केला आनी खंयच्या वेदीचेर उजो येना पळया तें बलिदान स्विकार करूं ना देखून बाळाचे सकाळी दंडपार पर्यंत न्ही सकाळी दंडपार बोबूस बोबू बाला आमकां जाप दी अष्टरथा आमकां जाप दी न्ही खंयचे नांवां घालून ते बोब घालतात मात्र न्ही ते कितें करतात म्हळ्यार देव जाप दिना तो येयल्या पुरो सांगता तो न्हिदला जावं पुरो तो गाड न्हिदेंत असो जावं पुरो या पयनार असो जावं पुरो या धांवून येवन असो जावं पुरो या ट्राफिकांत खंय सिरकाला जावं पुरो आनीक जोर बोब मारा आनीक जोरान बोब मारा म्हणून सांगता पूण पळया जाल्यारय दंडपार जाताना सांगता पुरो सायबा तुमचे पुरो आनी नाटक पुरो आतां हांव एकाडी करून ट्राय करून पळयता म्हणून तो वेदी सारकी करता आनी एकच पोवटी सर्वेस्पराक तो भोब मारता सर्वेस्परा देवा बापा सगळे रसलेले रसनारा म्हणून तो एकच पोवटी सर्वेस्पराक भोब मारता आनी तक्षण सर्गीचो उजो येवन
त्या वेदींत आसले लांकोड उदाक कितें पुरो आसले सगळे भस्मिता आनी हांवूच करो देव म्हणून सरस्परू त्या सगळ्या लोकांक दाखोवन दिता. देखून पळयात तांकां सगळ्यांक कळीत जाता. देखूनच आज आमकां नेंगे जिवीत कळीत जाता त्या देवा थंय, त्या खऱ्या देवा थंय. पळया देखूनच आज सता खातीर नेंगी जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयिल्लो? सता खातीर सताक रुजवात दिवंक आयिल्लो. सत म्हणल्यार नेंगी त्या बापाक रुजवात दिवंक तो आयिल्लो. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 18 आनी वळू 30 आनी 7. जॉन चॅप्टर 18 वर्स 37. तशें जाल्यार तूं एक राय विचारले पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. सताक रुजवात दिवचे म्हजें काम. ह्या पासून हांव जल्मालो, ह्या पासून हांव संवसाराक आयला. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. तुमी सत मानून घेवंक तयार आसात जाल्यार पळया तुमी जेजूचो ताळो आयकतात. हांव जेजूचो ताळो आयकता. सताक रुजवात दिवंक हांव संवसाराक आयिल्लो. पळया जेजू आयिल्लो संवसाराक सताक रुजवात दिवंक. नेंगे ताणें रुजवात दिली म्हळ्यार सत तें कितल्या धैर्यान ताणें परगट केलें. आज पळया सताक रुजवात दितना नेंगी विरोध म्हणजे विरोध कोणाक? नेंगी कोण फटींचे पक्षान आसात ते विरोध करतात. देखूनच सांगासर सांगता सताक रुजवात दिवंक हांव संवसाराक आयला आनी सत मानून घेवंक तयार आसा तो म्हजो ताळो आयकता. देखून आज जेजूचो ताळो सकड लोक आयकनात. कोण तयार आसात पळया हांगासर आसले तुमचे बरी कोण तयार आसात पळया ती मात्र त्या जेजूचो ताळो आयकतात. सगळीं आयकनात. देखून सांगासर सांगता सताक रुजवात दिवंक हांव संवसाराक आयला. म्हळ्यार सत म्हळ्यार नेंगी केदाला तें बदलाना. आतां सत म्हळ्यार कितें? आतां खंयचेय विशय आतां कितेंय बदलाता जाल्यार तें सत गी बदलाता तें सत न्ही. कितें पळया केन्नाय बदलाना तें मात्र सत नेंगी. आतां कितें बदलाता तें सत न्ही. कितें बदलाना पळया तें मात्र सत. देखून जेजू क्रिस्त बदलाना. पळया हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 13 आनी वळू 8. हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 8. जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तोच. जेजू क्रिस्त केन्नाय बदलाना. देखून तो जावन आसा सत काल आज आनी सदां सर्वदां तोच. जेजू क्रिस्त तोच काली तोच आजय तोच आनी फाल्यांय तोच. आमच्या जिणेच्या निमाणे घडये पर्यंत तोच. संवसार काबार जाल्यारय तोच सदांच तोच. ताचे थंय बदलावण ना. देखून बदलानातलेले सत म्हळ्यार तोच जावन आसा जेजू संपूर्ण सत. हांवूच वाट हांवूच सत म्हणून ताणें मात्र सांगला. नेंगी आमी सांगूंक जाता गी नेंगी आमी सांगल्यार अर्थ ना. देखून पळया ताणें मात्र सांगला त्या रितीन तो सतांत नितींत जियेला. कुरपेन तो बरला मोगान तो बरोवन नेंगी त्या रितीन तो जियेला. देखून तो जावन आसा आमकां वाट आनी आमकां एक रुजवात. देखून पळया ह्या सत म्हणल्यार जेजून कितें केलां नेंगी आमकां 14 धांवन कितें केलां? सोडयलां गी ना. 14 धांवन आमकां सोडयलां. पळया पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 18. 1 Peter chapter 1 verse 18. तुमच्या पुर्वजांतावन देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयलेले रुप्यान वा भांगारान वा नास जातल्या म्हालान न्हय, बगार आईबावेन आनी खतावेन शेलयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. आमकां कशें सोडयलां? रुपयान सोडयलां गे, भांगारान सोडयलां गे, पयशांनी सोडयलां गे. पळया रुपयान न्हय भांगारान न्हय बगार जेजूच्या आईबावीन खतावीन रक्तान सोडयलां. खत नातलेलें आईबावीन म्हळ्यार पाताक नातलेलें ताचें जिवीत ताचें मरिपा त्या जेजून आमकां सोडयलां. देखून पळया आज आमकां सोडयलां आनी ताणें आमकां नेंगी वर्तें मोहळ दिलां. देखूनच आमी पळया
आज आमी जिवंत आसा मात्र न्ही, आमी कितले एक संतोशान आसा जाल्यार हाचें कारण जावन आसा जेजून आमकां सोडयली मात्र संतोशान आसतात न्ही. आतां कोणाक बांदून घाला जाल्यार तो संतोशान आसूंक शकता गी? जायना. संतोश पाव म्हळ्यार तो दुखच पावता. देवचो तर आयक म्हळ्यार ताका जायना. मागणें कर म्हळ्यार ताका जायना. न्ही कांयच करूंक जायना. कित्याक? बांदून घाला. पूण कोणाक सोडयलां पळया ती संतोशान भरतात. देखून हांगासर आमी आसा आमकां जेजून सोडयलां देखूनच आमी संतोशान आसा. पळया जेजून सोडयनातलेली संतोशान आसूंक साध्यच ना. देखून आमकां व्यर्थ जिवनाच्या सालींतले म्हळ्यार न्ही आमच्या जिणेंत धर्माची साल व्यर्थ साल तांदून जिवीत ना, खैद्यांत जिवीत ना, आमच्या धर्मांत आयिल्ल्या नियमांनी आमकां जिवीत ना, पूण जेजूच्या रक्तांत आमकां जिवीत आसा. आनी जेजू क्रिस्तान कुर्सार व्हरयल्ल्या त्या रक्तांत आमकां न्ही एवर लास्टींग लायफ म्हळ्यार ससनाचें जिवीत आसा. लांब जिवीत न्ही जीव आसतनाच ह्या घडयेंत हांवूच म्हळ्यार जेजूक वळखल्या घडयेंत हांवूच तुका ससनीक जिवीत. राखची गरज ना. ओ फाल्यांगी पुरवांगी केदला मेळटा न्ही राखोंक ना. त्याच घडये म्हळ्यार तुवें सत मांडल्या घडयेंत हांव तुवें जेजूक वळखल्या घडयेंत हांव तुवें जेजूच म्हजो समी तोच म्हजो सोडवणदार तोच म्हजो रक्षक म्हणून वळखल्या घडयेंत हांवूच तुका जिवीत. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता. पूण आज कितें जालां गी म्हळ्यार न्ही हांगासर जेजू तें जिवीत आसा पूण देवसारा थंय मरण आसा, विबाड आसा. पूण आज पळया थोडे मनीस देवाक वळखतात न्ही. आतां देवाकच संवसारांतलो हर एक मनीस सांगता न्ही उलयतना देव आसा, देवेर उरलेर, देवर इद्दारे सांगतात की नात न्ही सांगतात. पूण पळया देवाक फावो तो मान दिनात, फावो ती महिमा दिनात. रोमकारां बरयल्लें पत्र अवस्वार 1 आनी वळू 20 आनी 1 रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 21. देवाक ते वळखतले जाल्यार तो देव म्हूण ताका फावो तो मान दिवंक वा अर्गां दिवंक तांणी इन्कार केले. तशें जाल्ल्यान सर्व तांचे चिंताप व्यर्थ जाले आनी तांच्यो दाट्यो मोती अंधकारान भरल्यो. पळय हांगासर देवाक वळखतले जाल्यार देवाक वळखोवचें म्हळ्यार न्ही ओ ह्यो रूख देवान केला, हे दोंगर देवान केला म्हणून सगळे वळखता. पूण देवाक फावो तो मान, फावो ती महिमा दिवंक इन्कार करताय गी तूं न्ही तें गरजेचें. देवाक वळखोवचें वय पूण फावो तो मान, फावो ती महिमा आमी दी जाय. पळया ते इन्कार करतले म्हळ्यार देवाक वळखतात पूण फावो ती महिमा, फावो तो मान, फावो ते रितीन दिवंक आसा. देखून पळया देवाची महिमा काडून आमी दुसऱ्यांक कोणाक दिवचें न्ही. पोरी न्ही आमी आयकलां परच्या शनिवाराक कोण आयल्यांत न्ही आयकलां सरकार कोण आसा, राणी आसा की राय आसा? राय मात्र आसा, राणी ना. राणी ना. राणी म्हळ्यार आमी म्हणजे आमी ताची परजा होकलो. तो जावन आसा राय, तो जावन आसा धनी. देखून पळया फावो ती महिमा दिवंक, फावो तो मान दिवंक कोण इन्कार करतात ते आनीकी पळया देवाक मानवणांत. कित्याक म्हळ्यार आमचो राय एकलोच. आज बाप आसा म्हण सकडी सांगतात. जुदेव पयले सांगतात न्ही जुदेवांक पयलें तें आमचो बाप आसा, देव आसा म्हणून. पळया जुवांचो वांजेल अवस्वर 8 वळू 40 आनी 2 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 42. जेजून तांकां सांगले देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करतले आसल्यार. देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करतले आसल्यात. कित्याक हांव देवांत हांवूनच भायर सरला. हांव अमेरिकांत हांव येवना, हांव देवांत हांवूनच भायर सरला आनी आयलां म्हजेच तकींच हांव येवंक ना. म्हजेच तकीच हांव येवंक ना. बगार ताणें म्हाका धाडला. ताणें म्हाका धाडलां. पळया बापान जेजूक धाडलां. आज जेजूक आमी वळखतना पळया आज तें चड गरजेचें. तो जावन आसा आमकां जिवीत दिवचो, ताचे लागीं आसा जिवीत. देखून देवसार जिवीत विबाड करता वय जाल्यार तो सोलवाला आनी तो पडला पूण आमकां जैत दितलो. जेजू आमचे सवे आसा. तो आमकां सुटका जावन, आशिर्वाद जावन, जिवीत जावन आमचे सवे हर एक घडी आसा. तसो जेजू हांगासर ताचे उतर आयकल्या हर एकल्याक आशिर्वादांनी कृपेन सक्तेन मोगान भरून दी म्हणून मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.